एकूच डिपार्टमेंट तो पुलीस डिपार्टमेंटाक जो डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाक लागता. जाग्यार घालतलो जाल्यार हो डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाक लागता. पण म्हणल्यार जाग्यार ना दिसता तुका हो डिपार्टमेंट. हो डिपार्टमेंटाचेर उलयता हेड ऑफ द पुलीस उलयता त्या जाग्यार ना देखून ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा. हांव सरकाराचेर उलयना, हांव मुख्यमंत्र्याचेर उलयना, ताजो कसलो गुन्यांव ना. मुख्यमंत्र्याक म्हणटा की मुख्यमंत्री बरो आनी एक्टिव्हिस्ट पेड्या आनी जेन्ना असो स्टेटमेंट काढलो ताज्या वयल्यान संपूर्ण गोंयभर सामके फामाद जाले की मिकी पाशेको इज अनादर ओल्ड कार्यकर्तो तो आज परत नवीन जालो. कारण आता इलेक्शनां लागीं पावल्या. पण एक लक्षात दवर, तू जरी आता आयला न्ही, ग्राउंड सोदता तू पळय की आपण कशा पद्दतीन आता लोकांच्या मदीं येतलो, लायमलायटीन येतलो आनी लोकांचे प्रश्न म्हणून फुडें घेतलो. पण एक गजाल तुका आज सांगता, ते नुवें जावं तुगेले बेनावली जावं, तुगेले अशें आशिल्ले पळय ते अशें जाला, ते आनीक जावपाचें ना सारखें. मागीर तुगेलें व्हडें बुडलां. मिकीन उलयला म्हणून आज हांव तुका सांगता, तो मिकी माउस. हांव मुद्दम सांगता तुका आज, कळ्ळें न्ही. तो केन्ना बुळगान परत वतलो तो कळचो ना. आज तो अलर्ट गोवनाचेर उलोवपाक लागलो. कित्याक? कारण तो अलर्ट गोवन सगळ्यांचे घेता. ताजेय घेतला अलर्ट गोवनान. ताका फामाद करा, कारण ताका परत इच्छा आसा आमदार जावपाची. तो जातलो मरे तुमी कव्हर अप करीत जाल्यार म्हाका दिसना. कारण अलर्ट गोवन कितें खबर आसा, तो जर खंय वता येता थंयसर जर अलर्ट गोवन जर पावत न्हय जाल्यार शेवटी ताका कितें खबर आसा न्हू, ताका परत इंग्लंडाक धांवचो पडटलो. ते इलेक्ट्रॉनिक चॅनल मिडिया आसा पळय तांचोय अभिमान आसा, ते युट्यूबर आसा तांचोय अभिमान आसा. कित्याक सांग पळया, ते तुझे सारखे बेटे बोळ करणारे व्यक्तीक कव्हर अप करिना. आमचे सारखे एक्टिव्हिस्ट जे ग्राउंडार येवन काम करून बोळ मारता, शंकर पोलची सारको जो रस्त्यार थंयसर बाबडो कचरो काडटा, फिडॉल जे कितल्याच तरी सुण्यांक पाळटा. तुवें कोणाक पाळ्या म्हाका खबर ना, आनी लोकांक सगळें खबर आसा बेनावलीम तुवें कोणाक पाळ्या ती. म्हणजे हांव सुण्यांची गजाल उलयता. तनुज बाब, आमी हालीं मिकी पाशेकोक एक प्रेस बायट दिताना आयकलें. ताणें म्हणलें एक्टिव्हिस्ट फकत बोबो मारता आनी सरकाराचेर टिका करता आनी पयशे खाता आनी पयशे हावयता पुलिसांक. तुमकां कितें सांगपाचें हाजेर? नमस्कार. सगळ्यान पयलीं हांव मिकीक पयलीं म्हणटा की धन्यवाद. तुवें एक्टिव्हिस्टांचेर उलोवपाक लागलो. म्हाका दिसता मिकीन आपल्या जिबेचेर कितें खबर आहा, तुळशीचें पान घातलां. कित्याक ताणें सामकें लीप उलयलो, मदीं अटकूंक ना तो. बरी गजाल. आतां एक्टिव्हिस्टान पयशे घेतले आनी ते पयशे व्हरून कोणाक दिले? पुलिसांक दिले. हांव वयस एक्टिव्हिस्ट इतलो पयशाकार वालोर. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय, कितें खबर आसा मिकी बाब, मातशें न्ही नांव घेवन उलय. कारण कित्याक खबर आसा, एक्टिव्हिस्ट म्हटल्यार कोण? तनुज आडवलपालकर. एक्टिव्हिस्ट म्हटल्यार फिडॉल, रामा, शंकर आनी आमचो कोण खबर आसा, काशिनाथ शेटये सुद्दां एक्टिव्हिस्ट. ताजें बीन नांव घेना मरे तूं. कारण कित्याक खबर आसा, हाज्या पयलीं तूं जेन्ना सरकारान मंत्री आशिल्लो, पण ताज्या पयलीं तूं दुसऱ्या पार्टीच्यान ह्या पार्टीन आयिल्लो, कितली डिफेक्शनां केल्या ती लोकांक खबर आसा. डिफेक्शनां केल्या नंतर कितल्या लोकांचेर तुवें हात उखल्ले पावरान आसतना, ताज्या खातीर तुका चापरूक कितले वेळा बसयले तें लोकांक खबर आसा. आतां यू हॅव लॉस्ट द ग्राउंड. कित्याक खबर आसा, तुका तुज्या मतदारसंघान कोणूच विचारिना म्हणून तुवें आतां सारको अभ्यास केला. कसो खबर आसा, हांव आतां कोणाक बाबा कसो मारून जागो करूं, जाल्यार तूं एक्टिव्हिस्टांचेर आयला. एक्टिव्हिस्टांचेर उलयल्यानंतर तुका नेम फेम रोखडें मेळटलें न्ही. पण चर्चील आलेमा अजूनय थंय आसा. ताकाय खबर आसा कशा पद्दतीन तुवें एम फॅक्टर लागीं केलो तो. दुसरी गजाल, आतां जेन्ना विशय तुवें पयशे घेतले म्हणटा पळय, मातसो एक प्रश्न तुकाय विचारता. तुवें कितल्या लोकां कडल्यान लोन बीन घेवं ना मरे, पयशे बिशे घेवना मरे, रिणां बिणां काडूंक ना मरे, ती परत तुका दिवची पडटा म्हणून हात बीन जळना मरे. मातसो म्हाजोय आतां हात कितें जाला खबर आसा, खरपपाक लागला. आनी दुसरी गजाल कितें खबर आहा, तुजो ताळोय बीन खर्जना मरे भावा म्हाज्या.
पण म्हाका एक गजाल बरें आवडलें तुगेलें. आज हांव तुका सारकें क्रेडीट तूं मदीं मदीं अटकतालो पळय तो तूं अटकूंक ना. कित्याक म्हाका तुजें तें लायक जालें. म्हाका तुवें 4-5 तुळशीची पानां जिबेर घातल्या. दुसरी गजाल म्हळ्यार कितें खबर आसा, मिकी बाब अशें एक्टिविस्टांचेर जर एटॅक करून जर तुका दिसता की तूं परत राजकारणान येवन आमदार जातलो जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत प्रायम मिनिस्टर जावपाचो. आतां एक्टिविस्ट जे बोवाळ मारता पळय हो जो विशय आसा पळय तो भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचो. की ते रात दीस रडटा की एक्टिविस्ट बोवाळ मारता, बोबो मारता, हें करता तें करता. पूण ते हें विचारिना आपल्या सरकाराक की म्हज्या सरकारान वायट केलां म्हणून हे एक्टिविस्ट बोवाळ मारता. हे कार्यकर्ते विचारिना. आज तुजें थंयसर दडण घडण जालें. तुवें जेन्ना असो स्टेटमेंट काडलो ताज्या वयल्यान संपूर्ण गोंयभर सामकें फामाद जालें की मिकी पाशेको इज एनादर ओल्ड कार्यकर्तो. तो आज परत नवीन जालो. नवीन कित्याक कार्यकर्तो निर्माण जालो परत हो? कारण आतां इलेक्शनां लागीं पावल्या. तो जर बाबा तूं 1 वर्स आसा म्हटल्यार नारळ जर फोडलो लोकांक कळटा तूं आतां आयला कारण विचारताले आशिल्ले लोक. म्हणून ताणें आतां 2 वर्सां पयलींच बोवाळ मारपाक सुरू केल्या. बरी गजाल. पण एक लक्षांत दवर, तूं जरी आतां आयला न्ही ग्राउंड सोदता तूं पळय की आपूण कशा पद्दतीन आतां लोकांच्या मदीं येतलो, लायमलायटीन येतलो आनी लोकांचे प्रश्न म्हणून फुडें घेतलो. पण एक गजाल तुका आज सांगता, तें नुवें जावं तुगेलें बेनावली जावं तुगेलें अशें आशिल्लें पळय तें अशें जालां. तें आनीक जावपाचें ना सारकें. म्हणजे तुगेलें ओडें बुडलां. कारण तूं ए पार्टी वयल्यान बीन गेल्लो. हें सगळ्यांक खबर तुवें कशा पद्दतीन उडी मारली ती. आतां जेन्ना तूं एक्टिविस्टांचेर उलयता न्ही, आज हांव म्हगेलो स्टेटमेंट आसा पळय तो सामको नॉर्मल आसतलो. सेकंड टायम तुगेलो स्टेटमेंट आयलो न्ही, हांव सामकी मरे वेवस्थीत स्टॅटिस्टीक घेवन येता. लक्षांत दवर. आनी ती स्टॅटिस्टीक कशी खबर आसा तुका सारकें तर ताळो तुगेलो खर्जेता बिडजाता न्हय जाल्यार म्हणटा तें स्ट्रॅप्सील म्हणून गुळी येता ती तुका दितलो हांव. म्हणजे कशें खबर आसा, वेन यू वर नॉट MLA, वेन यू बिकेम MLA, आफ्टर यू बिकम MLA जाल्या नंतर तूं जेन्ना मंत्री जालो पळय, टुरिजम मिनिस्टर जालो पळय, त्या वर्साची स्टॅटिस्टीक हांव सगळी घेवन येता. मागीर तुका कळटलें तूं खंय उबो आसा तो. आतां फाल्यां तूं हें म्हणटलो हो कित्याक उलयता काय म्हणून. म्हाका गोंयच्या एक्टिविस्टाचेर जेन्ना कोणी उलयता पळय तेन्ना हांव न्हिदलेलो रोखडोच जागो जाता आनी म्हाका जाग रोखडीच येता. कारण म्हजो ताळो खर्जोपाक लागता. पण तो कितें मातसो बारीक किची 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 जाता. ताज्या खातीर म्हाका स्ट्रॅप्सील घेवपाची गरज ना. पण जेन्ना म्हजो ताळो जेन्ना खर्जतलो पळय चड तेन्ना तूं कितें जातलो खबर आसा न्ही, तुका पितां येतली आख्ख्या आंगाक आनी तूं नाचतलो मागीर. ती पितां मारपाक म्हाका टायम लागचो ना. कारण म्हजे कडेन खूब आसा, खूब जाणांचें आसा. म्हजे कडेन ही सगळीं आसा वखदां. म्हणून तुका आज बाब सांगता, ज्या पद्दतीन तुवें आज जे एक्टिविस्टांचेर टार्गेट केला पळय तातूंत पॉयंट 1 तुवें दाखोवन दिलें तूं BJPचो कार्यकर्तो. दुसरी गजाल, तूं जेन्ना मुख्यमंत्र्याक म्हणटा की मुख्यमंत्री बरो आनी आमी पळयता कोस्टल बेल्टाक भरपूर चोऱ्यो बिऱ्यो जाता. जाणटे लोक जे घरान आसता ते सेफ ना जाल्यार होम मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा ताका कितें सांगूंक सोदता तूं? पळय आमी हें खातें मुख्यमंत्री कडून आहा म्हाका खबर आहा आनी डायरेक्टीव वयता आसतले. आमी दर गोश्ट एक मुख्यमंत्रीक होम मिनिस्टर ताका सांगपाची गरज ना. हें काम पुलिसाचें. पूण आयज कितें जाता थोडेशे एक्टिविस्ट बोबाड मारीत रावता. तुमी पळयला आसतले कोणाक बोबाड मारता? सरकाराक. पूण गव्हर्मेंट ऑफिसर जे पुलीस आहा ताका कोण बोबा मारिना. तांकां कोणें फ्री हँड दिवंक ना चोरी करूंक लाया म्हणून तुमी इलिगल धंदे आहा ते चलया म्हणून तांकां कोणें सांगना. हे तांकां एटॅक करिना. पूण म्हाका अशें दिसता थोडे जाण एक्टिविस्ट आहा हे पुलिसी कडेन वेचूर आहा पुलिसी कडेन. आनी पुलिसीक वेचूर आसतना कितें जाता नांव पिड्ड्यार जाता आसतना सरकाराचें जावप कोण मंत्र्यांचें जावप. आमी मंत्री जावन पयला आमकांय तशेंच एटॅक करताले आमी सरकार आसतना. पूण म्हाजो एक खातो आहा आमी एक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आसता तांकां कोण त्रास करिना. ते पळय आयज
गोंयांत तर सुसेगसाय रावतलो सुस्त रावतलो गोंयांत तर एकूच डिपार्टमेंट तो पुलीस डिपार्टमेंटान तो डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाक लागता जाग्यार घालतलो जाल्यार हो डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाक लागता पूण म्हणल्यार जाग्यार ना दिसता तुका हो डिपार्टमेंट हो डिपार्टमेंटाचेर उलयता जे हेड ऑफ द पुलीस उलयता जे हेड ऑफ द पुलीस आहा त्या जाग्यार ना आनी त्या जाग्यार ना देखून ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा हांव सरकाराचेर उलयना हांव मुख्यमंत्रीचेर उलयना ताजो कसलो गुन्यांव ना मुख्यमंत्र्याक म्हणटा की मुख्यमंत्री बरो आनी एक्टिव्हिस्ट पेड्यार आनी एक्टिव्हिस्ट बोवाळ मारता म्हणून ताजे वयल्यान तुवें दाखोवन दिलें तुजी आतां कितें तरी कामां आसतली तुका बीजेपी लागीं धरिनाशिल्ले ते तुका बीजेपीन लागीं धरूंक जाय म्हणून तूं आज एक्टिव्हिस्टांचेर टार्गेट करता आनी तुगेलें खंय तरी मॅटर पुलिशेन आसतलें ताज्या खातीर मुख्यमंत्र्याक तुवें प्रेस केला तनज बाब आतां तेजे आनी एलिगेशन आहा की अलर्ट गोवन्स फकत एक्टिव्हिस्टाचे व्हिडिओ काडटा अलर्ट गोवन्स फकत एक्टिव्हिस्टाचे मुद्दे काडटा ते का दिसता की अलर्ट गोवन्स लोकांचे मुद्दे काडना तुमकां कशें दिसता हे एलिगेशन आमचेर पडटा तेन्ना ताज्या म्हणण्या प्रमाणे की अलर्ट गोवन जो चॅनल आसा तो फक्त एक्टिव्हिस्टांचे कव्हर करता मुद्दे ते जे कितें उलयता तेच कव्हर करता आनी बाकीच्या राजकारण्याचे आनी जे पडील आमदार आसा तांगेलें घेना लास्ट टायम ताजो प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लो तेन्ना अलर्ट गोवनान कव्हर केल्लो मरे तुमकां पयशे कितले दिल्ले रे बाबानो दिल्ले कितें 1.5-2 लाख ना म्हजें म्हणणें कितें खबर आसा अलर्ट गोवन एकमेव चॅनल जो आसा जो आज एक्टिव्हिस्टांक दाखोवन तागेले व्ह्यूज 1.5-2 लाखाचेर वता हे मिकीक दुखता काय मिकीन आनी कोण दुसरो चॅनल स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केला काय आनी ताज्या मनान तशें कितें आसा काय दुसरी गजाल तुका सांगता अलर्ट गोवनाचें कशें जावं नांव ताणें गेलें म्हळ्यार हाजो अर्थ की अलर्ट गोवनाच्या मार्केटान जबरदस्त नांव आसा हें श्रेय अलर्ट गोवनाक वता पण मिकी बाब एक गजाल तुका सांगता एज अ एक्टिव्हिस्ट फ्रॉम गोवा म्हणून आमी एक्टिव्हिस्ट मरे जे आसा पळय आमी उपाशी पोटार हांगा थंयसर काम करता आमचे कडेन कोणाक पयशेय दिवपाक ना थोडे लोक कितें करता खबर आसा 50-50 हजार 10-10 हजार 20-20 हजार दिवन मरे उलोवपाक लायतात तशें अलर्ट गोवन बीन कितें करूंक लायता जाल्यार बरी गजाल आशिल्ली तो बाबडो नरेश आनी दुसरो तो समीर तांगेली परिस्थिती कितें आसा पळय ती आमी तांच्या घरांनी वचून पळयल्या आनी ते कशा पद्दतीन हे चॅनल चलयता पळय ते आमी पळयला ताका जर खंय वचपूंक सुद्दां जाय न्ही जाल्यार ते कशा पद्दतीन कशा त्रासान वता पळय ते आमी पळयला हांव अलर्ट गोवनाची आज खऱ्या अर्थान अलर्ट गोवनाकूच हो बायट दिता पण हाजो अर्थ हांव अलर्ट गोवनाची सुद्दां केन्ना हांव चड स्तुती करूंक वचना म्हणजे हांव अलर्ट गोवन तशें न्हय खंयच्याच चॅनलाची स्तुती करिना पण आज खऱ्या अर्थान मुद्दम मिकीन उलयला म्हणून आज हांव तुका सांगता तो मिकी माउस हांव मुद्दम सांगता तुका आज कळ्ळें न्ही तो केन्ना बुळगान परत वतलो तो कळचो ना पण अलर्ट गोवन गोंयचो आमचो चॅनल ज्या पद्दतीन गोंयचे विशय ज्या पद्दतीन गोंयच्या आमगेल्या एक्टिव्हिस्टांनी जे विशय घेतले ते गोंयभर पावोवपाचो कार्यक्रम कोणी केलो जाल्यार तो अलर्ट गोवनान अजुनूय काही चॅनल आसा हांव ना अशें म्हणिना पण अलर्ट गोवनाचो विशय आयला म्हणून सांगता अलर्ट गोवन तुका खरेंच धन्यवाद त्रिवार धन्यवाद पांया पडून धन्यवाद दिता तूं नाशिल्लो जाल्यार एक्टिव्हिस्टांचो आवाज संपूर्ण गोंयभर आनी जगभर पावचो नाशिल्लो आनी हे जे आज जे दुखणें आसा पळय ते आज दुखणें कोणाक अशा राजकारण्यांक दुखूंक लागला जांकां उलोवपाक मेळना कितेंच विशय ना आमचे कडेन घे म्हणून विशय आसा ताजे कडेन कितें विशय आसा जाल्यार विचार नाजाल्यार तो एक्टिव्हिस्टांचेर उलयतलो आशिल्लो ना आज तो अलर्ट गोवनाचेर उलोवपाक लागलो कित्याक कारण तो अलर्ट गोवन सगळ्यांचे घेता ताजेंय घेतला अलर्ट गोवनान ताका फामाद करा कारण ताका परत इच्छा आसा आमदार जावपाची तो जातलो मरे तुमी कवर अप करीत जाल्यार म्हाका दिसना कारण अलर्ट गोवन कितें खबर आसा तो जर खंय वता येता थंयसर जर अलर्ट गोवन जर पावत न्हय जाल्यार शेवटी ताका कितें खबर आसा न्हू ताका परत इंग्लंडाक धांवचो पडटलो आनी ते टॅबलेटी दिवं नाका परत लोकांक
कळ्ळें तें जड जाता आमकांय घेवपाक आनी गोंयच्या लोकांकूय जड जालें पळय पोट मोटें जालें जिराना वेवस्थीत पण हांव ताजें अलर्ट गोवनाची सायड घेना पण म्हजो विशय कितें आसा न्ही जेन्ना तूं कोणा एकट्याक टार्गेट करता पळय तुज्या पर्सनल बेनिफिटा खातीर तेन्ना हो विशय कसो आसा न्ही हो सार्वजनीक जायना हो तुगेलो पर्सनल जाता कारण कित्याक खबर आसा उठ्ठी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या तुवें खंय कोणा कडल्यान कितें घेतलां आनी तें परत दिवचें पडटा म्हणून तुका खंय आतां हें रडपाक येता आनी हें तुगेलें रडणें जें आसा पळय तो अलर्ट गोवनाचेर आयला एक्टिविस्टांचेर आयला कारण कित्याक तुका सगळ्यांत चड दुखता पळय कोणाचें केन्ना कितें घेतलें न्ही तें चारणें जायना रिटर्न दिवपाची गरज आसता आनी दिवच्या टायमार तुका रडूंक येता न्ही मागीर तूं अशा पद्दतीन लोकांचेर मरे कितें करतलो लांछन उखलतलो पण तातूंत तुका कितें बेनिफीट मेळटली ना आमी सरळ सांगता तुका आज हय आमकांय त्या प्रेस माध्यमांचो अभिमान आसा ते पत्रकारांचो अभिमान आसा ते न्यूज चॅनलांचो अभिमान आसा ते इलेक्ट्रॉनिक चॅनल मिडिया आसा पळय तांचोय अभिमान आसा ते युट्यूबर आसा तांचोय अभिमान आसा कित्याक सांग पळया ते तुजे सारके बेटे बोवाळ करणारे व्यक्तीक कवर अप करिना आमचे सारके एक्टिविस्ट जे ग्राउंडार येवन काम करून बोवाळ मारता शंकर पोलची सारको जो रस्त्यार थंयसर बाबडो कचरो काडटा फिडॉल जे कितल्याच तरी सुण्यांक पाळटा तुवें कोणाक पाळ्या म्हाका खबर ना आनी लोकांक सगळें खबर आसा बेनावलीम तुवें कोणाक पाळ्या ती म्हणजे हांव सुण्यांची गजाल उलयतां आतां चवथी गजाल अशी की तूं जेन्ना खंयच्याय प्रेस माध्यमांक जेन्ना एटॅक करता पळय तुवें विचार करपाक जाय तूं राजकारणांत आशिल्लो मनीस हाज्या पयलीं तुजीच जी न्ही लवडी मोठ्या प्रमाणान उजेडाक हाडूंक ना तुका सांबाळून दवरलो तुज्याच कोणी मंत्र्यांनी आनी तुगेले संलग्न आशिल्ल्या लोकांनी तुका सांबाळून दवरलो आमकां संपूर्ण गोंयभर एक्टिविस्टांक हिस्ट्रीन जें कितें जालां पळय तें वेवस्थीत उगडास उरता लक्षांत दवर तुवें एका कोणा तरी गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर जेन्ना तूं आमदार काय मंत्री आसतना तूं आंगार गेल्लो आनी खंय कोणाचें कानपडभर मारिल्लें तुवें ताज्या नंतर कितें जालें हें तुवें पळयलां तेन्ना आमी एक्टिविस्टांनी बोवाळ करूं नाशिल्लो तेन्ना कारण आमी नाशिल्ले काही नवीन जाल्या काही पयलींचे आसा आतां आमी बोवाळ मारपाक समर्थ आसा आनी आमकां ती पयलींची हिस्ट्री आसा पळय ती एकदम बरी पाठ आसा आतां आज तूं जें उलयलो तें उलयलो हाज्या फुडें लक्षांत दवर जर एक्टिविस्टांचेर तुजो जर परत स्टेटमेंट आयलो जाल्यार आख्खो पाडो येवन वाचतलो हांव आनी अशा पद्दतीन वाचतलो ताज्या नंतर तो वाचल्या नंतर सुद्दां वचून तुगेली कंप्लेंट करतलो आनी कंप्लेंट कशी खबर आसा की हाज्या फुडें तुवें राजकारणांत येवचो न्हय आनी लोकांच्या पाड घालपाक तरी फुडें सरचो न्हय कारण कितलेच तरी संवसारान आनी गोंयान आमचे लोक आसा तांचे बरें जावंक जाय म्हणून एक्टिविस्ट फुडें सरल्या आनी तांकां तूं खो घालता कारण तुजो बेत कितें आसा खबर आसा परत राजकारणांत येवपाक आनी ताच्या खातीर तूं एक्टिविस्टांचेर अटॅक कित्याक करता यू आर सर्चिंग द ग्राउंड हो ग्राउंड सोदपाक तूं एक्टिविस्टांचेर अटॅक करता तुका ग्राउंड अजून मेळूंक ना किंवा हाज्या फुडें मेळचोय ना कारण लोकांनी तुजें राजकारण पूर्णतया पळयल्लें आसा एक्टिविस्टांचेर परत जर उलयलो हांव तुका अशें कितें म्हणटा तुगेलें चॅलेंज करिना किंवा तुका बडकोनूय घालिना पण एक्टिविस्टांक बडकोन घालूं नाका आनी एक्टिविस्टांक चॅलेंज करूं नाका हांव परत एकदां सांगता तनोज अडवलपालकर हांव जर उलोवपाक लागलो न्ही आनी म्हजो ताळो जेन्ना खरजतलो पळय तेन्ना तें सगळें मरे तुगेलें कितें आसा खंयसर आसा कितें आसा ना कळ्ळें न्ही मागीर तुवें खंयच्या झाडांक गळो मारल्या खंयच्या झाडांक कट केल्या टुरिजम मिनिस्टर आसतना आमदार आसतना सगळें म्हाका खबर आसा आमकां खबर आसा आमी इन्फॉर्मेशन काडून दवरल्या ती जर म्हाका पाडो जर वाचपाक जाय जाल्यार तुका जर दिसता जाल्यार परत एकदां उलय आनी मागीर पळय आमी कितें करता